हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशी आहे तुम सगळी? आहाय न्हू बरी? आणि आम्ही आहे बरी. आणि तुम सगळ्यांक थँक्यू स्कायलनागे बड्डेया तुमी विश केल म्हूण. आणि जाय जाणांनी म्हाका कॉल केले, मेसेजीस केल्यो. थँक्यू तुम सगळ्यांक. तेगे स्पेशल डे आनी स्पेशल करपाक. ओके, सो काल सांग चड हॅप्पी जालो सारको. तेगे सगळे टीम आनी तेका जायते मेळ्ळ न्हू. दुसरें म्हणल्यार हांगा काडपा सोदनासलो, सो हांगा लागोन सारको काय केस्तां करपा लागलो, काडना म्हणपा लागलो. आनी ना वयता दोन लेगीत तें काडूं ना, आपल्यान जाय म्हणपा लागलो. सांवार खूब एन्जॉय केलो तेणें. काल सकाळ फूड उठलो तो आनी पोतून न्हिदलो बीन सारको. न्हिदो घेवन गेलो तेका, पूण तरी पसून न्हिदो ना. एन्जॉय केलो तें सारकें. लास्ट म्हणल्यार तेका एक गिफ्ट दिलो न्हू, तितूंतली ती गाडी शेणली तेगेली. खूंय पडलो आहा दिसता म्हाका, सोदूं जाय तेगेली. सो मातशी मागीर सॅड जालो तो, तेका ती गाडी दिसती पडना म्हणटरी. ओके, आनी काल सोन दिल तेन्ना ना गिफ्टां आसा. हें करी तो गिफ्ट ओपन करुया म्हूण. हांवें म्हळ्यार राव करुया, पळय तुगे बर्थडे सेलिब्रेट करुया, मागीर गिफ्ट ओपन करुया म्हूण सांगलेलें. मागीर आतां म्हणपा लागलो सकाळ जाता. सकाळ म्हळ्यार आयज हांव मुटलें लेट, कित्याक राती न्हिदोंक गेल्यार लेट. अरावंड 3:30 काय कितल्या आमी न्हिदोंक गेलीं. सो लेट जालो सगळें. वयता मातशें क्लीन बीन कोत बीन म्हणल्यार ओगोच जालो. सो लेट गेली न्हिदो. मागीर उठपा लेट जालो, कित्याक आयज सगळीं घरा आहलो न्हू. सो खंय वचपा न्हू म्हण मागीर म्हणलें लेट उठया. आनी आहलें रांदलोलें, तेका लागून म्हण मातशें रेस्ट करली आनी सुसेगाद अशी उठली. उठोन जाता म्हणटरी स्टार्ट आपणागे गिफ्ट ओपन करुया म्हूण. मागीर सुसेगू लागनासलो, तेकाय लागनासलो आनी वॉलस्टराकूय लागनासलो कितें दिल तें चोवपाक. हांवें चोय बसोन आहाय, दाखयता तुमकां. चोय आपणा दाखयलो ना म्हळ्यार हाय खंय चोय स्कायलना दाखयता तुमकां. Proper, huh? Nice. What is this? Proper high good. सारको म्हण गो राणी. हाय माय यूट्यूब फॅमिली. हाय. कशी आहे तुम्ही? आहाय न्हू बरी? हांव बरो आहा. अशें करून थांब. हांव बरो आहा. आनी थँक्यू तुमकां. सगळ्या तुम्ही मागीर केकू तुमकां म्हाका विश करपा. थँक्यू वन्स अगेन. आनी असो साईब बाब बसोन आहा. Hello, Keshai. Amay mashi. टायर्डनेस. Amay mashi tiredness आहे. Late उठलाय. कालूय मातशें न्हिदप लेट जालें. 3 कितल्या काल पयर इवेंट 3 कितल्या न्हिदल्या. कालूय 3 न्हिदले आनी उठलाय. आतां हेचें म्हाका धरपा सांगता. हात दुखता तेगे रोकडो धरपाक. ओके, आनी आतां जालाय 9 रातीची. सो गिफ्ट ओपन करपाक स्कायलान लागलो आहा सकाळीं. म्हणल्यार उठलाय तेन्सून काल लागलो तो. आनी तेगे ती येल्लो कार खंय पडली खबर ना, ती मेडोना अशी. ती टोय ट्रकाचेर येयलो ती. हय, सो ती ती हॉट व्हिल्सां तू कार काडली तेणें आनी खेळटा. म्हणलें व्हिडिओ काडूंक जायो. सो टच दाखोवपा नाका म्हणलें तेका लागून मातसो थांबलो आहा. सो आतां आमी ओपन करताय गिफ्ट तेगेलें. ओके, आनी तुमकांय दाखयताय. सो गिफ्ट म्हणटरी तुका लायक जाल रे सगळें. हॅप्पी गिफ्ट म्हणल्यार एशो खाली स्कूल दवसों जाय तेका मागीर. आतां ओपन करया मरे. कितें म्हणटाय? थँक्यू डाडा. डाडा कित्याक थँक्यू? आनी आतां आमकां तेगे गिफ्ट ओपन. ओके, सो आतां आमी गिफ्ट ओपन कोत्ताय. हांव बेश्टें सायड बाय सायड आहा, हांव बीन करना. ओके, सो आमी गिफ्ट ओपन करुया न्ही रे. विचार मग तेका खंयचे पयलीं ओपन करता. रे वॉल्स्टर. So you excited to open your gifts? Yeah. Yes? Yeah. So which one you want to open first? This. Are you sure? Yeah. Okay. I know what is it. Everything you know what is it. सॉल्व तो जाणा. ताका सगळें सांगून हाडलेल्या भाशेन. पूण कोणें विचारल्यार न्हू तुका बर्थडे कितें जाय कार म्हणटा तो. Open.
Ooh. What Ray? This can go on the wall. Are you sure? On the wall, yeah. It's on the wall. Show. Show for. No, like that no. No, Like that okay. So कार मेळटा का वॉलाची थंय ती होलस्टे सांगता. हय बरयलो हायचंय Speed on the floor and up the wall. Keep all the wall. आणि Okay. which color? What color is this? Blue. Huh? Blue. Okay. So thank you Tia मोड. Thank you, Tia. कार दिल मोड. Cardi. I love it sir. I love it. So तेका तेगे तियान दिला. Next. I can put water. I know what is it. Okay, What tell is me it? what is this? What is Tell. Tell. Don't open. Don't Tell open. me. You know you said. Tell सांगला आपण जाण म्हणतो. Tell now. What is inside? What is inside? I know. What? What? A car. Car. Okay, let's see. Okay, let's see. Okay. Ooh, wow. You said it's car, shoes. It's a shoes. आणि Clothes. क्लोथ दिलाय. Some So shorts. तो एक असो जिमा वचपाचो. So हे दिल तेका तेगे मासीन. आवय उल्लो प्रेझेंट बीन काबार मोची स्टार्ट. Car. कारा Thank you, Masi, to give me my shoes and ड्रेस. yes, Okay. and shoes. Okay. So next open करूया. Yes. Okay. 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 A hot wheel. ओ तेगे दिला गॉडफादर And he already आणि knew the आता half of तू मागार दाखय तुमका. chocolates. चल नाही दिसत माग तेणे. And It's bye, good, bye, it's bye. good. Wait, I'm coming. Where going? I'm drinking car. हा इथे तो कार काढलो हा त्याने हॉट व्हील्स. It's सो आधी पतून कार शोधून गेलतो. चल काल तेगे ती शेणलो न्हू ती मेळना मग फायनली मागीर त्या हितूंतल्यान काल तेणे कार सो लागलो तो आणि एक हॉट व्हील्स मेळटा का. सांवार हॉटेलसाचो. Let's open it. लेट्स ओपन इट हुई. No, not now. We'll open it later. You have got more things to open, no? ओके And Kumar car giving my hot wheel. Red. थिंगचेर मोड. हा मोड. Thank you, Godma, giving my track. Hot wheel track. ओके सो तेगे ते सजमना तेणे दोगांयली नांव गेलें गॉडमान गॉडपा म्हूण. ओके And now Now finally. what? Now नाव there's one more. फायनली लेट्स सी व्हाट इज देयर. Ooh. Papa, Wow. bag. Show Dada, show this side. Paw Patrol. Stuff like this. आणि तेगे फेवरेट थिमाचे मेळटा का कित मेळटा तुका. Papa, bag. Auntie. Auntie and Angel gave. You didn't say thank you for them. से थँक यू एंजल Thank you, आणि आंटी. and Auntie. आता बॅग हुंय व्हरपा तूं. School. स्कूल व्हरपाचो. हे बॅगेन खंय वचपा तूं School. स्कूलू. Yeah, and आणि वेल लंच पॅक से आंटी. टिफिन दिल ना मग तुका आंटीनं. ओके राव दाखय तुका राव दाखयता. किती हा भितर बिनो. ओके आवय. हाडल्यान तर कर. यो नाईस. you like it? You like it? So thank you say everyone. thank you everyone. आणि तो हॅप्पी जालो गिफ्टांचो आनी थोडी कार्ड मेळ आनी थोडी कवर दिलो हाय. सो कवर हाय पयशे दिलोले आनी आतां सा ती ओपन कोण दाखयता तुमकां हांव ती ना तेका सुसेग मेळपा ना ती आनी वॉल्टर बसला मेकानीक करपा नीचे ओपन कोण दाखयता. I like it. तो हॅप्पी आनी स्कायलनचोय कितकोन सा एक्सायटेड आहा तो तेणें म्हणल्यार आपूण ती बॅटरी बिटरी हें घालता म्हणल्यार लेगीत रावपा जायना तेज्यांनी तसो तेका कितकोन चार्जिंग करून घेतली. आनी हाल काडटो म्हण आहलो ओपन करया म्हणलोलें वॉल्टर म्हणपाक लागलो हाल ओपन कर म्हूण. सो गिफ्ट आहाय ते हाय म्हळ्यार नाका आसता. सो हाल तो कामा न्हू आनी बाबूय बी इस्कला वयता आनी मागीर वॉल्टर येता म्हणल्यार ते न्हिदताय. सो हांवें म्हणलें आसूं आयज ओपन करया आनी वॉल्टरान तेदो म्हणल्यार केली ते. I told you.
बरं माऊली चोडटा वयर दो मरे किमो आसा अशे आय डोंट टच स्कायलाइन चलयता ओंटीचे कितें चलता काय दिसता माऊली बिवली ती चलताय तेच सो आनी अजून वॉल्स्टर सेट जालो वॉल्स्टर मागता आनी आपड्या जाय खंय केन्नाय ड्रायव्ह काय खंय स्कायलाइन दिसता का आतां गाडी मेळटी आतां तो दिना ताका Can I try? Can I try? नो ओके सो आतां आमचो जेवपा तयार कोत्ता आनी मेळटा मागीर One eternity later. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली वेलकम बॅक टू आवर चॅनल कशी आहे तुम सगळी आहाय न्हू बरी आनी आमी हाय बरी आनी स्कायलाना मातशी थंडी जाला थंडी आहलोली ते गेली बट मातशी आनी चड जाली न्हू रे हो चोय गाडयेचेर हा बस हाय म्हण मरे Hi. हाय कर Hey, my family. कशी आहे तुमी It's I'm Boomy. आहाय न्हू बरी I'm Bori. हो हा बरो I'm Hello Buru. जालें Yeah. आनी काय सांगना तूं तांकां What? कितें सांगता जेयलो तो लावयला सो व्हिडिओ मातशें लेट स्टार्ट केलो लेट म्हणल्यार जाला हे 3:15 जेन बीन जालें तांकां कोडो लावयलें कित्याक सकाळचो म्हाका शूट करूं मेळना कित्याक सॅटर्डे वॉल्स्ट्रागे क्लास उरता न्हू सो ताका लागून म्हाका शूट करूं मेळना तेगे लिसवां बरें बसों पडटा म्हाका सो ह्या 6 लिसांव म्हणटरी मातशें घेवन बसपा पडटा आनी आजून डेकोरेशन कांय काडना हेचें बाब म्हणपा लागलो कांय काडनाका आस दिया म्हूण सो कांय काडना बट आतां म्हाका काडूं जाय 3 नंबर आहा तो वचो चेपता तेगेलो रे वारो वयता तेजो Can I play with it? आपूण प्ले करूं काय खंय तेज बरें Can I play? ओके सो त्या सगळ्यात म्हाका काडपा जाय सगलें ओके आनी सेकेंड थींग म्हणल्यार आयज सायबिणी बरें ना आयज टेबल चेंज केलें तेजें सो टेबलाचें डेकोरेशन केलो न्हू हांवें चादराचें सो तें हांवें चेंज केलां दाखयता तुमकां हांव फुलां आहाय ती तसलीं हाय पिंकूय आहा ओन्ली थिंग हांवें तेजें टेबल चेंज केलां चोय टेबला वयलें सो तुमी सांगाय म्हाका केशें दिसता तें सो पयलीं तुमी बाबागे बड्डेया दिसा डिफरंट आहलें आनी आतां हांवें केलां डिफरंट न्हेसय साडी न्हेसयला साडी मातशी कितें जाल्या आहा अशी चयतलें मागीर केश कोन्न बरी जात जाल्यार आनी ओके आनी वॉल्टे आनी वॉल्स्टे आहाय त्या सायडीन रुमा आहाय थोंडाय स्टार्ट न्हू सो दोगांयक ब्लँकेटी आहाय आनी म्हाका ना अशें कोन्न टेबल बीन न्हेसोवपा न्हू म्हाका बरें दिसता अशें कोन्न एक्चुली हांव ना फर्स्ट हें कोत्ता तो ना बेश्टेन चोयता युट्यूबाचेर विडियोज दिताय न्हू तें चोयता आनी हांव मागीर तें म्हगे भाशेन मागीर अशें कोन्न न्हेसयता सो म्हाका बरें दिसता अशें कोन्न मॅच बीन न्हेसोवपा सो आतां चोवपा जाय नेक्स्ट हांव कितको न्हेसयता तें चित्ता तो ना एक भाशेन न्हेसयता म्हणल्यार मागीर न्हेसयता मागीर डिफरंटूच जाता ओके सो युट्यूबाचेर पयलीं हांव चोयता लायक कितको न्हेसयता तें तेशें कोन्न हांव न्हेसयता म्हणटा आनी मागीर बोलतें जाता बट तें न्हेसयता तें प्रॉब्लम कितें जाता म्हाका मेज ना धाकली हां सो मातशें एडजस्ट करपा पडटा ओके सो मागीर आनी आतां विंटर स्टार्ट जालें म्हणटकीर आतां घरांकू पण रावपाची आतां आनी खूंय ना पूण आयज व्हलटें म्हणटालो आमकां खूंय तरी घेवन वयता म्हूण खूंय वयता तें सांगलें ना खूंय वता म्हणपा लागलो आपूण हांवें म्हळ्यार बरें खूब दीस जाले गोंयसान येयल्या खूंय वोसोंकूय बीन नाय आनी आतां पयलींच्या भाशेन बीन खूंय वचनाय आमी पयलीं पूण ताका हांव सांगता लायक कितें गाडी बीन घेवची न्हू पयलीं ना हांव बरी भोंवताली म्हयन्या अशें करून वयताली फर्स्ट टायम गेली लॅव्हेंडर फार्म मागीर गेली हिंगा खंय तें स्ट्रॉबेरी चोवपाक गेली मागीर ती आनी हें चोवपाक गेली ती डियर आहाय न्हू ती थिंग गेल्ली मागीर म्हळ्यार बरी अशें करून भोंवता म्हूण सांगलें आनी आतां म्हळ्यार गाडी गेल्यार आमगे चड भोंवप जायना म्हूण सांगता काय पेट्रोल चड वयताय न्हू काय खंय म्हाका सांगता ओके सो आतां म्हणटालो खूंय घेवन वयता म्हूण चोया खूंय घेवन वयता तो आयज आमगे तेपा वयर मेनू चड व्हडलेंच कांय ना कित्याक हांवें काल ना रांदलो आहलोलें सो तात्या कुडी केलोली आनी येता सो बाबा तांकां लागून हिम केलोलो सो तोंडां लावपा
आनी मागीर आतां मागीर म्हणटा तांकां हें सालमॉन फीश भाजलोलें ऑल्स्टरा लायक सारकें सालमॉन फीश खावपाक सो ताका हांव तें रवा फ्राय करून भाजून दिता ओके चोयता आतां तो किसान तो पात्रांव तो तेश पोण आहाय न्हू ब्लँकेटींग घुसपोन आहाय मागीर दाखयता तुमकां आनी हेचो वॉल्टरान आमकां सांगलें रेडी जा म्हूण आनी आमी जालीं हिचोय रेडी हो चोय वॉल्स्टर हो चोय स्कायलँड आनी हो चोय Hero. Hero. हॅलो केशाय सगळीं बरें आहाय न्हू तें आतां तकलें म्हणटलें जें म्हाका धर म्हणटा दोन दोन हात जाय केश करून रोकडो दिवप म्हज्या हातीन तेणकोच म्हणटरी तेण दवरपाक जाय वयताय भायर या म्हणलें तांकां मातशें सो जायते पण भायर वयताय सो केन्ना लागलो तें म्हाका भायर व्हर म्हूण जेवपाक आनी ते फेलताम वयताय खंय जंय तांकां सांगलें तेणें बॉलिंगा वयताय म्हूण फेलताम आनी तांकां जेवयला बिश्टेसान दोन पाटी सांगलें आनी ते जेयलाय बरें आसताचें केश करून सो फेलताम वयताय आमी सो तें ब्रिटीश फावंडेशनान तितून वयताय सो बॅड एक मेळटा जाल्यार बॅडी बेज Also, you तो were मेळटा जाल्यार bowling. तो बॉलिंगा वयताय खंय तो सांगता चोय ते सांग उमेदीन अच्छा खंय वयता रे तो हिंगा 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 टेल Also, you going bowling. बॉलिंग फ्लॉसीन तांकां बॉलिंगा वयता म्हणून जेवयला बेश्टें पिशार काडला न्ही हय मुखार मागीर आनी खंय जेवपा तो तांकां सो थिंग दाखयता खंय तें ओके आतां सद्या भायर सत्ताय मागीर मेळटाय आनी घरां भितरूच रावल्या म्हाका दिसता थोंडाय हातेश दिसता भायल्यान हें आहा गोरमी अशी हा वेदर बरो आहा न्हू रे भायल्यान हय आनी हो चोय वॉल्टर टायरा वार मारता वार कितें उणें आहा म्हणटालो आनी स्कायलन बीन वचोन म्हजे बरें येयला वचय I like that. बेस्ता आय लायक दॅट खंय I want. स्केट जातलो Can I have that? दोगांयचंय घोटायचंय आपूण करून तुपूण कर गाय मग Can I have? Yeah. Can I want? बेश्टो आपूण करू आपूण बाप भितर सचपा न्हू चल न्हू तुमी हांव बसता तांकां कर दिया ओके चल मागीर मेळटा तुमकां हांव थिंग वचोन दाखयता तुमकां आनी आमी चंय फेलतम पावली सो हांवें वचोन तुका सांगला मरे दाडा हे फेलतम येतो म्हणून The Dada said you're going to bowling. मामा लायक दादा सायड मामा सायड Mama said to me. सो आमी थिंग पार्किंग केलां आनी आतां आमी वयताय चलोन सो चलोन खबर ना कितली वाट आहा ती कितली मिनटां आहाय रे पावपाक चल खंय एशें ऑल्स्टर Bowling. चल मातशें ओके आनी आमी फेलताम येयलो त्या कामां आमगे काम जालें चंय ब्रिटीश फावंडेशना येयलो आमी हिंगा And now we're going to go to bowling. आनी काय ऑल्स्टरचें कितें सांगता चंय आनी बऱ्यो आहाय तितून सगळें सामान एशें कोन्न सो बरी बेड्यो बी न्यू हाय ब्रँड एश्यो आनी सावथ हॉल ब्रिटीश फावंडेशन आहा तितून तितली चड अशें कांय उरनाय वरायटी एशें कोन्न हिंग बऱ्यो आहा सो हांवें घेयला बेड आनी हांवें एक म्हाका मेज घेयला सायबिणी दवरपाक कित्याक तें म्हाका दाखयल जाता म्हूण सांगलो न्हू तुमकां हांवें ताका लागून सो बरें मेळ्ळी आतां तेजी डिलिव्हरी आमकां मंडे ना जाल्यार ट्युजडे न्हू रे डिलिव्हरी हांवें पीक करता म्हणून सांगलें तांकां आनी बेड घेवपाकूय कित्याक लागून येयलें ती सांगता तुका मागीर घरा कोपा तरी सो स्कायलायन रडटा स्कायलायन आनी एक हें चयलें थिंगा ट्रेन सो ताका दिल ना म्हणून तो रडटा बारके बारके थिंगाची बारके टॉयज आसलो थिंगा सो तो घेवन येतालो म्हणल्यार नाका घराको टॉयज आहाय तो सांग सोंसपा न्हू वयत थिंग टॉयज पडलो उत्ताय तो आज दिल ना म्हणून वचोन रडटा चंय चंय ताका चंय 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 कितें करून रड आतां वयता आतां नेक्स्ट स्टॉप खंय तें आमी गेले जेवणा वचपा म्हणून सांगला तांकां हांवें फ्लॉसीक हें लागलें जेवणा या म्हणून आनी तुमकांय दाखयता खंय तें ओके सो खंय घेवन वयता तो सांगना आमकां आतां म्हणजे गाडी गेल्ल्या आमी चड बिचीर आनी जेवणा आनी आतां गोंयसान येयल्यार आमी आतां फर्स्ट टायम
फर्स्ट म्हणल्यार खूब दिसांनी वयताय भायर आनी आतां पावलें हॉन्सलो. सो हॉन्सलो पावलें आनी बसी तांकां वता सी फूड खावपाक, सी फूड बॉयल. ओके, केन्ना लागलो तें म्हाका या म्हण, बट हांव भावान आसलो घेवन तांकां. सो आयज म्हणलें या एक दीस. सो गाडी हांवें थिंग हाटल्यान पाक केला. सो आमी मातशें चलोन आसा 5 मिनट अशें तुमकांय दाखयता खंय तें. ओके, बसी जार जालें चल चलून. हें पार्किंग आमी मातशें पयस केलो आहा. सो ही हॉन्सलो गॅरेज आहा चंय थिंग येवपा पडटा. शॉपान फिश एंड चिप्स कितें तरी आहा दिसता, म्हाकाय सारकें खबर ना. तरी दाखयता तुमकां त्या. ओके, सो हांव येता फर्स्ट टायम हिंगा. आमी बी सगळे येताय फर्स्ट टायम, कोण येवं ना पयलीं. प्लस ही म्हणपाक लागलें या म्हूण, आनी हांवें म्हणलें चल या. बेड चोवपा येयलो न्हू, सो ताका लागून. ओके, आनी आमी पावलीं त्या शॉपान हांव जाय म्हाका फिश एंड स्पायस दाखयता तुमकां बॅक कॅमेरा. आनी हेचोय शॉपान हांव. आनी वॉल्टर आमकां घेवन येयला सी फूड खावपाक. केन लागलोलें ताका हांव सांगतालें खावपा या रे म्हूण. फायनली आमकां घेवन येयलो तो. ओके, आनी हांव आतां वयताय भितर. आतां बसताय. हांव थंय पावलीं, बसली बीन. आनी हांवें ती जॅकेट बी काडला. आतां रेडी जाला मातसो ऑल सेट. सो मेनू चोयता चोय. आनी हिंगा म्हाका मोद मोदें वॉयस ओवर घालपाक पडलो कित्याक तेंगे म्युजीक चलताली. आनी हाचो हिंग स्कायलान मेनू घेवन आहा, आपणाक कितें कळटल्या भाशेन ऑर्डर करपाक घेवन आहा. आनी तेंगे स्पेस ना मातशें धाकटी आहा. कोण तुमी येवपा बीन सोदताय बीन जाल्यार पयलें रिजर्व करून दवरलें जाल्यार मातशें बऱ्या पडटा. कित्याक तेंगे बसपा मातशें सिटींग अरेंजमेंट मातशें धाकलें आहा. ओके, सो हांव पयलीं ऑर्डर करता आनी मागीर तुमकां दाखयता हांव कितें ऑर्डर केला. ओके, आनी केस प्लसीन ना केस बी बांदले आपणाले जेवणाक बी पडत दाखयता तुमकां. प्लसी केस बी बांदून सामकें रेडी. आनी स्कायलान तेंगे सोफाचेर धाकलो जावपा लागलो, ताका लागून ताका हाय चेर हाडपा लायलें. आनी हेचो टेबलाचेर आमगे पेपर बीन घालून जालो. प्लसी बालदी घेवन येयला ऑपरेशन करपाक. इंस्ट्रुमेंट हाडून दिले तें आमकां हेचो. हिंगा आमी फ्रेश लॅम सोडा केलोली आनी एक डायट कोक केलोली. आनी वॉल्स्टरान आपण्या न्यूटेला शेक जाय म्हणपा लागलो, बट ती म्हणपा लागली आतां आमी न्यूटेला शेक कोन्नाय म्हूण. सो ताका लागून मागीर वॉल्स्टरान आपणाकूय बीन सांगली लॅम सोडा. आनी तुमकां ती पयली बाकेट दाखयलो न्हू, तितून ही एप्रीन आसलोली, हाती घालपाक ग्लव्स आसलोली. आनी ती कातोर बीन त्यो आसलोल्यो तितून कुल्ली बीन फोडपाच्यो. आनी वॉल्टना हिंग वॉल्स्टरा एप्रीन घालता. आनी वॉल्स्टर सामकें एक्सायटेड आहा सारको तें एप्रीन घालपाक. आनी तो ताका सांगतालो केश कोन्न घालपाक तें तो गोळ्याक घालून बांदपा म्हूण. आनी हांव मागीर वॉशरुमाक गेलोलें. सो वॉशरुमा सोन येवचे पयलें वॉल्टरान ताका घायलोलें, बट तेणें घायलें तें ताका पोत्तें घायलें. चोय तुमी तेणें केश कोन्न घायलें तें. हांव मागीर येतोरी ताका ना सांगता तें तेशें कोन्न न्हू म्हण. आनी हांव म्हणटा इतली बारके एप्रीन मेळटाय गाय म्हूण. सो तुमी चोय तेणें कितें कोन्न घायलें तें हा. आनी चोय तेणें वॉल्टरान ताका केश कोन्न घायलें तें आनी तें ओपन कोन्नासना लेगीत घायलें चोय. आनी तांकां मागीर कळलें एप्रीन रॉंग घायलें म्हूण. मागीर सोण मागीर पोत्तून घायलें तेणें सारकी ताका. आनी आतां हांव एप्रीन घालता हेचोय. आनी ताका सांगलें हेचो अशें करून ओपन करून घालताय म्हूण तें पयलें वॉल्स्टरा घायलें तें तेन्ना. ओके, प्लसी हांव कातर रेडी करता ऑपरेशनाची इंस्ट्रुमेंट प्लसी आतां ऑपरेशनाक जाला रेडी. सो इंस्ट्रुमेंट दिलो हा हांव नोको हितूंतले आमी कितें कितें यूज करता ती. ओके, हेजे ग्लव्स वॉल्स्टर ग्लव्स आहा येतोय ग्लव्स आतां हांव घालताय बीन रेडी जाताय. ओके, आनी हिंगा स्कायलान आपणाच सांगता घाल म्हूण. सो हांव तें वॉल्स्टरान घायलो न्हू तेशें कोन्न बारके घेवन हांवें स्कायलाना घायलोलें, बट तें चड वगत धरूं ना तें.
तो मुद्दम करता चयना तेका हांव चोवपाना तेका आयस्क्रीम दिवपाना तेका आमचे तेका एक ग्लास तो हॅलोवीन जाला I'm not Halloween. आनी हू आर यू Cooking. You cooking? Ayan, samgay ini. Plus isa rich ka na sa lobster at peti ba? What's that? Say. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. You're sending your sauce. आनी आमना हिंगना मिक्स प्लेटे केलेलो सो तितून आहलो लॉबस्टर सुंगटां कुल्ल्यो माणकी मातशे बारकी आहलो तेंगेल्यो आनी जॉब आहलोले सो जॉब आहले बरें मातशे आनी पेरी पेरी फ्रेंच फ्राय आनी कॉर्न आहलो ते तेंगेल्यो सायड डिशीस आहल्यो आनी सॉसूय बीन आहलो तेंगेले 3 भाशे वरायटी आहाय तेंगेले तुमकां खंयचे जाय ते तुमी मागीर ऑर्डर करपाचे Mission complete. And it's a bolster. कैसा ले? Mission Impossible complete झाले. आज फोग माताय हाटल्या. हाव पायलो फ्लॉसी पण बॉल्स्टरान काढला पेट सांगतो. ओके. बरें आले टेस्ट वाइज. It's finished. Finish. And Skylar's आता आपल्या बर्थडे आहे ती पार्टी आणि फायरवर्क्स जातात कंप्लीट इथं फक्त पोस्टर आले सांगतो Mission Impossible. नाव जस्ट मी गेले फास्ट फूड हे सी फूड खावपाक म्हाका जाय आसता पूण पेट काडले हेणी आणि हांव तितलो हाय नामू सांगतो नाव एकलो उडयतालो ते जाय ते आनी एक ऑर्डर करूंक पडटा आसली ते सांगलो तेका हे सपोज तो वॉल्टर ओके तेगे पोतून बर्थडे येता तेगे पोतून बर्थडे आता फायरवर्क माताय बरें आहलो तेंगेले खावपाक टेस्टा बीन बरें हा ओन्ली थिंग म्हणल्यार आमकां पोतपोतून येवंक मेळपाना व्हडलें बरो आहा जाल्यार आमी जाय पाटी येयली येता आसलोली खावपाक म्हाका सी फूड खावपाक मेळना चड म्हणल्यार खावपाकूय मेळना म्हाका तरी खाता बेश्टो मध्ये चड खावपाक वचना तो चड खायना आनी आमी जंय आतां पावलीं घरा सो हांवें वाटेर काडून ना कित्याक चड क्रावडेड आसलें आयकूय नासलें चड आनी ते फोगूय मारता न्ही थिंगा सो ताका लागून कांय काडूं ना आनी चंय स्कायलान न्हिदलो गाडयान न्हिदलो तो आनी आमी बसले आतां रेस्ट कोताय रेस्ट म्हणल्यार जवळ जालो काळ सामको वॉल्स्टरान सामको जें आसता चंय खावपाक गेलो कोण एकलें दुसरें हायले दुसरें गेले सी फूड म्हूण फ्लॉसी खावपाक रूच येयलो म्हूण पूण खावपाक मनीस बोलतोच हय टायमार गेल ना Excited prawns I eat. I think I eat all the prawns. आनी बी तशें करून हें हाडलां हांवें तें ब्लॅक पॉम्फ्रेटूचें तें सो तें हाडलें एक तें बरें व्हडलें सारकें हिंग बरीं व्हडलीं मेळटाय न्हू तीं सो तें हांवें तें दोगांयनी मेळोन खायलो आमी हांवें भाजून बीन दिलें बरें रेचाद मसालो घालून बरें करून भाजून दिलें सगळें रेडी केलें बरो कितें लिंबू बीन रेडी करून दिलें हांव म्हणल्यार किचना वचोन मातशें वचोन येत म्हण हांव किचना वचोन येत म्हणल्यार नुस्तें काबार काटी सी फूड खावपाक लायक तेका म्हजे भशेन हांव सी फूड म्हणल्यार पिसो तेश कोन्न आनी बरें आहलें तेंगेलो टेस्ट वायज ओके A bit too excited. आनी मातशें कुल्ली मातशें तेंगे मातशें धाकट्यो आहल्यो कुल्ली म्हाका तितू हें जालें ना तेंगेल्यो But the blue व्हडल्यो fish was नाहल्यो good. कुल्ली धाकट्यो आहल्यो लोकांकूय सपोन पडलें व्हडलें कोण घराक येयलो मातशें फोन रिसीव करता आनी म्हाका मातसो फोन येयल्लो सो फोनाचेर उलोवपाक पडलो हांव ओके हय सो आमी फेलताम गेलो न्हू फेलताम गेलोली बेड घेयला आमी आनी एक मॅट्रस आनी फ्लॉसीन एक मॅच घेयला सायबिणी लागून
सो मेज नासलो आमगेलें सो कव असो तें हाडटोरी दाखयता तुमकां फ्लॉसी केसो तें आनी हय केशें जालें गो तुगेलें सी फूड बॉयल सांगलो तुमकां सी फूड नांव जस्ट मिगे म्हणून पेट काडलें वॉल्स्टरान सो आहलें बरें म्हाकाय बीन बरें लागलें शीतगेया हां It's a birthday. बड्डे तेगे तो ते माता 5 माता न्हू तो बड्डे खबर सांगता बड्डे माताय खंय आपणाल्या तो सटकोचो आवाज आयकला आनी सांगपा येता तुमकां सो शीतगेया म्हणो तें काय हय शीत घेया खंय आनी तितून आपूण कालोवन जेयत खंय शीतगेया मसाला ते कोडी आहली बरी आहली सारकी आनी इवन आमी हें केल्लें चिप्स पेरी पेरी केल्ले टेस्ट बीन बरो आहलो सो मस्त पेट काडून येयले आमी म्हाका आनी दिसता तेंगे ते ओनर बी आहा ते मिक्स आसता गोंयकार बी आसतलो कित्याक जाय तेश कोन आमगे गोवन डिशीज आहा तितून रेचाद मसालो बांगडा आहा आनी बिबिंका आहलें डिजर्टा सो आमी डिजर्ट बी कांय खावं ना तेंच खावपाक गेल्लीं आनी केन्ना लागलो तें म्हाका या म्हणून वॉल्स्टरान सांगलें कितें बिबिंका हाय तो सांगता काय इतने पैसे में इतना ही आएगा खंय हय या म्हण तितलें मेळटा म्हणटा तुमकां आनी हय कित्या लागून कितें केलो तें सांगता हांव तुमकां तेंकां लास्ट दीस सो मंडे म्हगेलें ऑपरेशन आहा हातीक सो फिस्टुला AVF कितें म्हणटा तेका सो तें आहा सो तेज्या फाटल्यान मागीर म्हाका गाडी चलोवपाक मेळना आनी ना मग कांय खावपाकूय मेळना कितें सो तेका लागून म्हणलो तेंकां हांव घेवन वयता म्हणून मागीर सारकें फूल डायट मंडेसान तेगे मातशी ड्युटी मातशी चड जाता दिसता म्हाका कित्याक मुको कांय उबारून जावपाना कांय ना सो लेफ्ट हँड कोत्तो सांगलें तुमी सो आनी म्हाकाय तुमी म्हजे पासत बरें करून जाल्यार पुरो मू आनी बरें करून जाल्यार पुरो हांवें मागता देवा कडेन सो फिंगर्स क्रॉस्ड आनी हांव जाणा तूं मागताय म्हजे पासत थँक्यू तुमकां सगल्यांक मागताय म्हजे पासत ओके तेशी प्रेयर जावन दवराय म्हाका आनी हय चोवपाचें मंडे कितें जाता तें सो फ्लॉसी पावपा ना कडेन चड करून हांव एकलो वयतलो आनी दवरपाक कोण ना सद्या बाबाक तांकां सो हांवें म्हणल्यार हांव एकलो वयता मागीर चोयता म्हूण सांगलें कितें कशें कितें खात तें सो 11:30 आपयलो आहा तें म्हाका टायमींग आहा सो मागीर सांजे पासून धाडटा म्हूण सांगलें तें बट येता आसतना मागीर कितें मेडिकेशन बी आहा तें घेवन यो म्हूण सांगलां सगलें ताका लागून आमी बॅड बी चोवपाक गेल्लीं सो मागीर आमगे बॅड म्हणटा पिड्यार जाल्लो आय सो बेज पिड्यार आहले सो ओनरा तांकां सांगलो आमी एजन्सी सांगलें तें म्हणपा लागून ओनर दिना म्हूण सो मागीर तुमी हाडाय म्हणपा लागलीं सो ताका लागून म्हाका वयर सकयल जातो मागीर ताका लागून हांव बेडी तें चोवपाक गेलो बेज आनी मॅट्रस बी आनी म्हणल्यार तुम म्हणटलीं फ्लॉसीन तुमकां म्हाका किडनी दिवपा जायना काय म्हूण जाय जाण म्हणटलीं अशें करून जाता आसता तुमगेलें बट तेणें म्हाका दिता म्हूण सांगलेली सो दिता म्हूण सांगलो तेणें म्हणल्यार म्हाका नाका किडनी कित्याक बाप तेवूय धाकटे आहाय सो दोगांय बरें ना जालो कडेन कोताय ना न्हू सो हांवें म्हणून आसूं की जाता तें जाता जाय जाणांनी सांगलो हांवें ताका हें म्हाका सो फिस्टुला कोत्तें करनाका म्हूण सो कोण अशें करून मेळटा तें सांगलो म्हूण सांगता तें जायत जाणांनी गोंय गेले तेन्ना बट कितें करया करचें पडटा तुमी आमचे बऱ्याकूय सांगताय सो आमी जाणें राग ना कित्याक सांगताय म्हूण अशें करून करनाका सो आनी ऑप्शन ना न्हू सो करपा पडटा आमकां सो ताका लागून आनी हय म्हगे जालें इतलें सांगपा आहलें सो हेज मुखार हांव नको व्हिडिओ येतोले काय म्हगे थोडे गोंयचे उरलो गोंयचे आजून व्हिडिओ उरला तेगेले तें घालता पूण आजून तें घालून जायनाय सो हांव नको चो उरलो आहाय ते गोंयचे हांव आहाय ते कंप्लीट कोत्तोलें आनी तेजे मुखार हांव नको उपरांत हांव कोत्तो बीन गाय बीन म्हूण कित्याक मातशें बिजी जातोलें कित्याक तुमी जाणा आसतलें मागीर बंद जालें बीन म्हणटरी मागीर तेगे ऑपरेशना जालें म्हणटरी मातशें काम चड जाता न्हू आनी बारके घरां बीन आहाय म्हणटरी भुरगीं आनी मातशी कास्तीक जाता सो सगळीं सांबाळपा एकलें जाता न्हू ताका लागून चोयता करूं मेळ्ळ्या कोत्तोलें कितें बरें इंट्रस्टींग आहा जाल्यार दाखयतलें ना जाल्यार सदां तेंच उत्तो न्हू सो बरें कितें आहल्यार जावं वॉल्टर बीन बरें जालें म्हणटरी मागीर दाखयता तुमकां आमी सो मागीर ऑपरेशन जायन म्हळ्यार मातशें बरें जाता रे सो तेन्ना कोत्तलें तरी पुसा मागीर तें गोंयचे आहाय तें घालता तें गोंयचे घालता म्हूण आजून घालपा ना एक घालता तें म्हयन्या एक जाता तें गेलो सो सकाळचो सामकी बिजी अशें उरता सारकें करूं मेळना व्हिडिओ बीन काडूं करपा स्टार्ट बीन कोत्ता बट मागीर
अर्दो जाता स्टार्ट करता हॅलो हाय फॅमिली म्हणटा आनी मागीर जाता काबार मागीर आनी करूंक मेळना ओके सो राग दोन्नाकाय तुमी हांव व्हिडिओ बीन गायना म्हूण पूण एसो करून आमकां मोग दाखोयाय एसो करून तुमगे सपोर्ट दाखोयाय जाय जाणांनी अशें करून आमकां व्हिडिओ गायना बीन म्हूण लायक सोडना थँक्यू तुमकां असो मोग दाखोयाय ओके आनी वॉल्टरा पासत प्रे कराय बेगीन बरो जायन बरो जाल्या पुरो म्हूण ओके आनी मंडे तेगे ऑपरेशन ते बरे भशेन जाल्या पुरो म्हूण आनी आतां तें लागलो हाय बड्डे हॉट व्हिल्सा पॅकेट आहा तें ओपन केलें ना म्हणजे तेगे तें गॉडफादरान दिलो न्हू हॉटेल्स चोय ओपन करपा लागलो आहा तो सो वॉल्स्टर गेलो आहा न्हांवपा हांयसर न्हांवोन जालें म्हणटा ओपन करुया म्हूण सो तें रावलें हांवें म्हळ्यार न्हांवोनी आय आनी तें ओपन कर म्हळ्यार मंडे सावन वॉल्टर आहलो कामा आनी मागीर बाबू इस्कला आहलोलें ना जाल्यार तें ओपन केलें जाल्यार तें घेनू हेळटा न्हू अशें म्हूण अशें म्हूण हांवें तें ओपन करून आहलें सो आतां म्हळ्यार वॉल्टर आहा न्हू घरा कडेन सो तेका ओपन करून दिता म्हूण तांकां आनी हांव म्हगे व्हिडिओ हिंगा एंड कोत्ता तुमकां तर सपोज आयचो म्हगे व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय टील देन टेक केअर बाय बाय सी इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ मोग आसती गुड नायट